आज कितलीं वर्सां जालीं हे यूकेच्या गांवांत हांव काम करतां आनी म्हाका भरपूर त्रास पडटात, पूण कांय परवा ना. हांव म्हजो फुडार करूं आनी म्हज्या गर्लफ्रेंडाचें नांव टिना आनी तें म्हजें खूब मोग करता आनी हांवूय ताचो मोग करता. आनी ताणें म्हटलां म्हाका आपूण केन्ना सोडचें ना म्हणून. हांवें ताका जायते दुडू धाडले आनी तें म्हाका सांगता तुजे पयशे आपणाक सांबाळून दवरले म्हणून. कितली खुशालकाय न्हू. त्या भायल्या गांवांत काम करून हांवें चिंतलां बेगीनूच गोंयांत वचून ताचे लागीं काजत जावं आनी म्हजें सपन पुरें करूं. हांव म्हणटा थिंगाच आसा, ताचें कॉल आयलें. हॅलो टिना, कितें तूं म्हाका सोडून दुसऱ्याच्या चेड्याच्या लागीं मोगान पडलें? हांवें चिंतूंक ना सपनान पासून तूं अशें करीत म्हणून. म्हाका कित्याक तुवें अशें केलें? म्हाका कित्याक? मोगाळ बाबण्याचो, तुमच्या कश्टांचे पयशे तुमी सांबाळून दवरात. आज म्हाका घडलां, फाल्यां तुका घडटलें. मोग करात, पूण मोगाचेर विस्वास करून चड त्रास करनाकात. कित्याक आतांच्या संवसारांत सगळे पयशांचे फाटीं धांवतात. आनी म्हाका सोडलां तशें तुमकांय तुमचें गर्लफ्रेंड सोडीत सगल्यांकूच म्हणूना, पूण एक ल्हानशी मेसेज तुमकां दिवपाक हो व्हिडिओ काडला. आनी तुमकां म्हजो व्हिडिओ कसो लागला तो म्हाका सांगात आनी कमेंट्स करात. आनी कोणें शेअर करूं ना जाल्यार आतां शेअर करात आनी चॅनल सबस्क्रायब करात. मोग आसा.